सुरवातेक गीत घेवया. गिताचो अंक A23 पेज 11. पवित्र आमची सभा. पवित्र आमची सभा ओची देवा मंदिर देवा रोगदान केली एकूच मोगा फामी आमची मोना सोंतोस्ता आमची काळजा मुरगोटा आमची दोना उलासता सोय सोय सर्वेस्परा आमची मोना सोंतोस्ता आमची काळजा मुरगोटा आमची दोना उलासता सोय सोय सर्वेस्परा. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमचे मोदें फादर जोझफ रॉड्रिगीस आसा. फादर जोझफ गांवांत शिरोडेचो आनी आतां रायतूरचे सिमनारींत प्रिफेत कसो वावुरता. देवान ताका जायत्या गुणांनी नेटयल्या. उदीक करून जावं तियात्र बरोवन देवाचें उतर परगोडटा. तेच परी एक बरो म्युजिशियन कांतारां घडोवन हाडटा. आमच्या पादविगाराच्या नांवान हांगा वावुरतल्या दर एका याज्ञिकाच्या नांवान आनी सगल्या नावेलच्या फिरगोसकाराच्या नांवान ताका आमी माय मोगाचो येवकार दिता. आयज आमचे पासत ही मिसाची भेट समारंभूक आनी देवाचें उतर परगोटूंक आमचें मोदें आयलो देखून आमी ताका आदी फुडेंच देव बरें करूं म्हणटा. रुजाय सायबिणीचे मोजतीन ताचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आयच्या मिसाची येतेसवा आयज जोल्म दीस समारंभता जॉलिटन बारेटो, बर्ता वास, सिसिलिया रॉड्रिगीस आनी केलन फेर्नांडीस तशेंच देवाक दिनवासूंक मीस भेटयतात. कातरिना बारेटो, फ्रांसिस्को आनी आलिंदा कुतिनो ह्या सगल्या आमच्या भावा भयण्याक देवाची कृपा, बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. तेच परी सगल्या नावेलच्या फिरगोसकारां खातीर आमी हें मीस भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यांत. न्हूच फकत आमचें उदारपसण करूंक, पूण गरजेवंतांच्या आनी गरीब दुबळ्यांच्या आदाराक पावूंक. आयचो आयतार विश्व गरिबांचो दीस म्हूण आमी समारंभता. पाप साहेबान 19 नोव्हेंबराचे 2017 वर्सा हो दीस स्थापलो. तेन्ना तो अशें उद्गारलो, उतरांनी न्हय पूण बोगोर कोन्यांनी गरिबांचो मोग करुया आनी तांचे सोवें हुस्को दाखोवया. आजच्या सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन गरीब दुबळ्यांचो आमी हुस्को धरून जेजूच्या शिकवणीचे आमी गोवाय.
मारिया सगल्यांच्या हुस्क्यान जियेली. दुसऱ्यांच्यो गरजो ओळखून घेवंक आदाराक ती धांवली. आमी आमचो वावर जबाबदारेन करून गरिबां सवें हुस्को दाखोवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमकां रुजाय सायबिणीचे शिणवणेन बापाचें बळ मागुया. आनी आमी सांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी पातकी ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्वोदयदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासवत बागेन सदां सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वरूप पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakuku, Sumia kakuku, Krista kakuku, Krista kakuku, Sumia kakuku, Sumia kakuku. Muimoneva unsorgiani shanti tacia ista sonsari sorvespora deva sorgicharaya sorpodveda deva deva baba ami duka namaskar kota ami duka dirvasta तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांता. महिमान देवा उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शिगली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत गो. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी ऐकून घे. महिमान देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. महिमान देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा तू सगळ्या देण्याचो रोसणार आनी दोनी तुजे असल्या दुनियाची सेवा चाकरी करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सूख
देखून तुजे भोगतींत आमकां सदां संतोष मेळो सोकोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो हुरवी. तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. म्हणणेच्या पुस्तका वेले वाचप. एक सुगुणी वस्तरी कोणाक मेळत, मोतयां परस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो जाता. सगळ्या तिच्या जिवितान ताका नुकसाण न्हय पूण आदावती हाडटा. लव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गोरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गोरजे वतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोळकी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती वस्तोरीक वाकाणी फावो. तिच्या हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शाराच्या दारवट्याची तिच्यो कोरल्यो तिची वाकाणी करून दियात. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती कोरेंच बागी. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती कोरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती कोरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कोश्टाचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती कोरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफोळ दाकांचे वाली पोरी. फुलतली तुजी गोरकान सोयतुनाच्या फांट्या सारकी. तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती कोरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्यात तुज्या जिवितान सियोनातान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालो. सुकेस जाल्ल्या जेरुसलेमांत तुज्या नातरां पोतरांक पोळ्यो तुका फावो दिवं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती कोरेंच बागी. बागियोन पावलून तेसोलिकारांक बरयलोलें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं तुका बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सुम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणात. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटा थंयच आसतना बालोंतेचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावून आसलोलें निसंटोन ताचेर येतलें आनी तातलो कोणूच सुटचो ना. जो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी कालोखांत नात. भावा भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं आनी रातची आनी कालोखाची न्हय. म्हणटोच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय.
पूण जागृत रावुया आनी कान पियोन तोडे करुया. देवाचे उतोरें देवाचे वडुपकार. उद्गार. Sorvesparatsoi, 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 soi, soi. Sorvesparatsoi, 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 soi, soi. सोमी म्हणटा म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावता. जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांवें रावता तो सुबाम फळां दिता. Sorvesparatsoi, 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 soi, soi. Sorvesparatsoi, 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 soi, soi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोबे आसो. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकायी दिली. हे पोरी सुर्गीचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपआपले हुशारकाये पोरमणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. जायतो काळ बोलांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो धोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणींदो, एका दिसा एका भुरग्यान म्हाका सांगलें, फादर आपण मोनोलॉग एक्टींग करपाचें आहा. मोनोलॉग एक्टींग करपाचें आहा. म्हाका मातशें बरोवन दिवशी, स्क्रिप्ट बरोवन दिवशी तूं. हांवें म्हणलें बरें, कित्याचेर? फादर आपण एक भिकाऱ्याचो रोल करूंक सोदता. भिकारी ताचो मोनोलॉग करपाक सोदता. तूं म्हाका हेल्प करशी? बरें म्हणलें. आनी हांव बसलो तेन्ना चिंतूंक लागलो एका कितें बरोवन दितलो. आनी जेन्ना चिंतून बसलो तेन्ना उगडास जालो आनी जायते म्हज्या मनांत भिकारी येयले जे कोण भीक मागतात ते. आनी मागीर जेन्ना बरोवपाक बसलो म्हाका भितरूच खावपाक लागलें. हांव एक भिकारी, ह्या भिकाऱ्याच्या रुपांत म्हाका जर घालीत जाल्यार, वो देवान म्हाका जर भिकारी केल्लो जाल्यार हांव कितें म्हणटलो आसलो. मोगाळ बाबणीदो, जें कितें बरयलें तें सांगोना. हांव तुमकां प्रश्न करतां. समजात देवान एकूच दीस भिकेक घातली आमकां. एकूच दीस. कांय ना, खावपाक जेवपाक कांय ना, न्हेसपाक कांय ना, भीक. आमी कितें म्हणटलीं? हांव जिवीतभर म्हणना. आयज लोक जिवीतभर भीक मागता कितलोच. आयज कितलोच लोक रडटा जिवीतभर. ते म्हणना एकूच दीस एक चॅलेंज जायत.
एकूच दीस भीक मागून दीस सारूंक जायत. एकूच दीस रस्त्याचे कुशीक लोकां कडेन 4 आण्यांक 8 आण्यांक भीक मागूंक ना जाल्यार उपाशी. मोगाळ बाबणींदो हातूंत मागीर दिसून येता अरे केदो व्हडलो देवान उपकार केला रे म्हजेर. केदो व्हडलो उपकार केला, जेवंक तरी दिलां देखून, एटलिस्ट सादें तरी घर दिलां. ना जाल्यार त्या जाग्याचेर आसपाचो, रडपाचो, त्या जाग्याचेर रावन मिडमिडे सोडपाचो. आनी हेच मनान दवरून आयज ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करुया. आयचो दीस गरिबां खातीर भेटयला आनी पवित्र सभेची जर आमी शिकवण काडीत जाल्यार आदी तावन आमकां गरिबांचो हुस्को नेट्टान केल्लो इगोर्ज मातेन दिसता. इगोर्ज आनी गरिबांची सेवा वो गरिबांचो हुस्को कुशीन काडूंक जायना. आनी इगोर्ज म्हणटा तेन्ना गरिबांची सेवा आमी जर कुशीन दवरली जाल्यार ती आनीक आमी म्हणोंक जायना इगोर्ज आसा म्हूण. दुसऱ्या उरतांनी जेन्ना क्रिस्तांव मनीस म्हणटा आनी जेन्ना क्रिस्तांव मनीस आपूण क्रिस्तांव म्हणटा आनी तो गरिबांची सेवा करिना तो मनीस क्रिस्तांव अशें म्हणोंक जायना. कित्याक क्रिस्त हांव, जेजू क्रिस्त हांव, जो क्रिस्त गरिबांचे सेवे खातीर गेलो. जी शिकवण ताणें दिली ती आमची आनी ती जर हांव जियेना, हांव फकत गोडे इगोर्जेंत येवपी तितलोच, गोडे मिसांत वांटो घेवपी तितलोच. आनी आदी खरो क्रिस्तांव, निजाचो क्रिस्तांव दुसऱ्यांक पावपी. आमी जर पवित्र पुस्तकाची नदर मारी जाल्यार आमच्या पयल्या पुस्तकांनी पासून दुसरे सुमूर्तीचें पुस्तक थंय आमकां 15व्या बेसवरांत मेळटा. मोइजेस आपणाचे पोरजेक सांगता, इस्रायल पोरचे सदांच कोण ना कोण गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच. सदांच कोण ना कोण गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच. त्या पासत तुमकां सांगता, उदार काळजान दियात. आदल्या कोरांतलें वाचप, कोण ना कोण गरीब आसतलोच, गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच. गरीब सोड, गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच. उदार काळजान दियात. आनी जेन्ना ही शिकवण फुडें गेली तेन्ना आदल्या कोरांतूच लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत मोइजेस म्हणटा 19व्या बेसवरांत जी उतरां जेजून वापरलीं आपणाच्या जिवितांत. तो म्हणटा, तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. पूण एक डिफरन्स जालें आदल्या कोरांत. जेन्ना मोइजेसाने शिकयलें तुज्या पेल्याचो करचें, तुज्या नेबराचें करचें म्हळ्यार तें समजलें जुदेव जाल्यार जुदेव लोकांकूच करचें, तें आमचें. दुसरे हेर गांवचे, हेर धर्माचे तांकां नाका. आनी इतली तांची मोत सारकी पिशी कशी जाली की दुसऱ्या लोकांक ते सुण्या भाशेन लिखूंक लागले. आपणाच्याच मनशांक, जुदेव कम्युनिटी तांच्याच लोकां मदें बरेपण व तांकांच आदार दिवप असलें घडये तांचें कांय तेंप मौन जालें. पूण जेजून हाका वेगळें रूप दिलें. पेलो म्हणल्यार कोण? तुजो दुस्मान पासून. जशें आमकां मेळटा त्या वाटसुऱ्या सामारिकाराच्या वपारीन. जेन्ना उडयलो मोतो पडलोलो तेन्ना कोणें आदार दिलो? दुस्मानान. वायट म्हूण समजताले त्या मनशान, गोरजेक सांपडलेल्याक. आनी ह्या खातीर जेन्ना ही जेजून शिकवण दिली हे वपारीन, ताचे शिकवणेक सारकें रूपूच बदलून दिलें. तुजो पेलो न्हयच फकत तुजो घरचो वा तुजे मोगाचो वा तुजे लागशिल्लो, पूण कोणूय तो जो तुज्या मुखार दिसती पडटा. जे भाशेन आमकां आदल्या कोरांत मोइजेसान म्हणलोली उतरां आतां आमी आयकल्या ते भाशेन कोण ना कोण तुका गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच. तो कोण तो पळयनाका, तो कित्याक पडला तें पळयनाका. तूं थंय वच, कित्याक त्या जाग्याचेर तूं गरजेचो.
कित्याक तुका देवान तालेंत दिला. आनी तालेंत म्हळ्यार घोडे दिलां दुसऱ्याक आधार दिवंक एक घर, दिलां दुसऱ्याक आधार दिवंक 2 दिसाचे 2 जेवणां तरी, दिलां देवाक आधार दुसऱ्याक आधार दिवंक तुका बरी भलायकी आनी आदी. ह्या खातीर आमकां जण एकल्याक ही शिकोवण म्हत्वाची, जेन्ना जेजून तेका वेगळी दिशा दिली. आमी जर मुखार जर गेले जाल्यार पवित्र सभेच्या इतिहासांत पयल्या शेंकड्यांनी जेन्ना जेजू मेलो पुनर्जीवन जालो, पयल्या शेंकड्यांनी ही शिकोवण दुसऱ्यांक पावपाची एकदम खोर्रायेन तांचे मदीं आसली. आनी ह्याच खातीर धर्मयुद्धाच्या इतिहासांत आमकां मेळटा सगळे बागा आसले, गरीबूय बी थंय, गिरेस्तूय थंय, सगळे बागा आसले. सगळे बागा कित्याक? कोणूच उपाशी उरोंक जायना हें मन, कोणूच रोडूंक पावोंक जायना हें मन, कोणूच दुकान दीस सारूंक जायना, कोणेच उपाशी रातचो न्हिदोंक जायना. कित्याक? गरीब दुबळ्याचो हुस्को धरप म्हणल्यार आमी जेजूचे शिकवणेंत गवाय. ह्याच खातीर आमकां ह्या पयल्या पुस्तकांत धर्मयुद्धाच्या इतिहासांत ही शिकवण आमकां मेळटा. आनी घोडी आमी हेंय जाणात की दुबळ्या विधवांची सेवा करूंक त्या काळार प्रधान सेवक हांकांय दिसले. कित्याक? आपोस्तलांच्यान ही सर्वीस करूंक जायना, तांकां दुसरे कडेन देवाचें उतर पुरगोवंक जाय. पूण गरीब विधवांची सेवा व दुबळ्यांची सेवा कुशीन दवरूंक जायना, ती आमी करूंकूच जाय. हे खातीर डिकन्स प्रधान सेवक विसले आनी तांकां सांगले सेवा करची, सेवा करूंक जाय पावात. आमी त्या फुडें गेले जाल्यार आमचे इगोर्ज मातेचे जे जाणार आसात, आमकां चर्च फादर्स आमी म्हणटात इंग्लिशीन, तांणी बी असलीच म्हत्वाची शिकवण दिली. आनी कितें ती? एकल्यान तरी म्हणलें, जर तुजे लागीं एक समजात एक शर्ट आसा तो तुवें घालूंक ना, जाय तो तेंप तुज्या आलमारीत आहा, समज तुवें ओनीत केली तो थंय दवरून तो दुसऱ्याक फावो आसलोलो, कित्याक तुवें तो थंय दवरला सांठोवन. ही मातशें आमी शिकवण बदलुया. जाय तें भरून दवरलां बँकांनी, तूं वापरीच ना जाल्यार तुवें ओनीत केल्या. ही आमकां क्रिस्तांवांक जोणे तुका आनी म्हाका सगल्यांक ही शिकवण. आमी ओनीत केल्या दुसऱ्यांक सगळें, कित्याक आमी बरोवन दवरलां. कितलो लोक आयज थंय आसा उपाशी, दुसऱ्याचें पोट मारलां, दुसऱ्याक आमी उपाशी दवरला, दुसऱ्याक आमी घोडे विंगळो दवरला. फुडें आमकां जेन्ना जाय त्या संवसारांत आपलेपण येयलें तेन्ना इगोर्ज मातयेन खोरायेन आवाज उबो केल्लो. खोरायेन फुडें गरीब हुस्क्यां खातीर, गरीब दुबळ्यां खातीर हुस्को आमकां केल्लो दिसती पडटा. जायते पाप साहेबाच्यो शिकवण्यो, पुस्तकां, पाप साहेबाच्यो चिटी आमकां मेळटात. आनी हातूंत खेरीत भाशेन रेर रूम नवा रूम ही एक पाप साहेबाची चीट मेळटा. कितें मनांत धरून आख्या संवसारभर वस्तुली गरीबसाण, तेच बरोबर ओनीत, कित्याक ओनितीक लागून गरीबसाण येता. ओनीत आनी गरीबसाण एकाच कॉयनाच्यो 2 बाजू. त्या भायर ताणें आर्म्स रेस झुजां ताचेरूय बी आवाज उखल्लो हे चिटींत. पूण खेरीत भाशेन हांगा आमकां मेळटा गरीबां सोबे आवाज, आमचे पवित्र सभेचो खोरायेन उखल्लो आवाज. हांव देवाक आर्गां दिता. अंदूच्या वर्सा जेन्ना हे कोवीड जालें, आमचे कारितास इंडिया हे संस्थेक इंडियेंत बरी चॅरिटी केल्या म्हूण इनाम फावो केलें, दिलें, इनाम दिलें. आमचो सत्कार केलो इगोर्ज मातेक. इतल्या गरीब दुबळ्यांक लाखांनी गरीब दुबळ्यांक जेवण वांटून दुसऱ्यांक पावून मोगाळ बाबडींदो ही आमची क्रिस्ती भावार्थाची आमच्या म्हणून येता दायज. हें इगोर्ज माता गरीब दुबळ्यां सोबें गरीब दुबळ्यां मदेंची येता. आमच्यो व्हडल्यो इगोर्जो
इगोर्जांनी काय बरें नेटोवप. पूण भायर जर कोण गरीब आसा इगोर्जेक मोल ना. हे देवळले बांदलेले इगोर्जेक आनीक वालोर ना. जेन्ना कोण तरी पळयता देवळले इगोर्जेक आनी म्हणटा सायबा तुजें घर येदें व्हडलें पूण म्हजें घर कितें. सायबा तुजें घर इतलें नेटयलोलें म्हजें जिवीत कितें. ह्या घरांत इतलो लोक भितर सरता म्हजेर कित्याक नदर मारिना. तुजे मुखार येवन लोक मान बागयता म्हजे मुखार येवन कित्याक दोळे उगडना. चिंतून पळोवया. सगल्यांक आमकां हो एक खेरीत उलो. जेन्ना हांव नियाळ करतालो हो विशय म्हाका बरो इमोशनल लागलो. हातूंत जायती आमच्या उत्मिकतायेंत आमी भर घालूं येता. आमी बाग्योतपणाच्या पांवड्यार चलूं येता. आनी खेरीत भाशेन आमी आतां नोव्हेंबरांत आसात. हें फेस्त आसा तुमकां नावेलकारांक एक ओकेजन. फेस्ता दिसा कोणाच्याय घरांत खुशालकाय हाडूं येता. कोणीय शेजारी आसा जाल्यार ताच्या घरांत तुज्यान कोणाक कळोय नासतना तुज्यान एक उजवाडाचे थंय कीन पेटूं येता. आयच्या नवो विशय दोळ्या मुखार आमी दवरला ही चॅलेंज. आनी त्या उपरांत मागीर आसा क्रिसमस. जेजू गोठ्यान जल्मला वो जल्मतलो. कोणाकूय गोठ्यान दवरी नासतना मुखार सोबी माजार ताका बाड्याक बरे भाशेन जेवंक खावंक दिवं येता. कोण भाशेन कितें करूं येता तें उलोवचें न्हू. आमी देवा लागीं मागचें. देवा लागीं विचारचें सायबा कितें आयच्या दिसा तुवें म्हज्या मनांत कितें घालपाचो प्रयत्न केला. कितें आनी खंयच्यान तूं म्हजें काळीज आज आलोवंक सोदता. तुवें म्हाका गरीब करूंक ना. तुवें म्हाका भिकारी करूंक ना. आयज जर म्हाका तुवें हे परिस्थितींत दवरला जाल्यार आनी हो तालेंत दिला जाल्यार हाचो फायदो हांवें कसो काडचो. सायबीण माय आयज तिच्या जिविताचेर जेन्ना नियाळ करतात म्हाका काना गांवांत तिचो हुस्को एकदम मानलो. गोडये त्या काना गांवांत जेन्ना लोक नासले सोरो सोंपलो. गोडये गरीब आसलोली देखून सोरो सोंपलो. उलोवली गोडये फकत उलोवपाक रावली. सोरो सोंपलो हें तें लोकांगेर भरपूर पिता. आपणागे काजरा कांय हाडलें ना. आनी गोडये जायतें उलोवपाक उरलीं. पूण सायबीण मायन त्या वेळार ओग्यापणान गेली. जेजूक सांगलें हुस्को दवरलो त्या अडचणेक सांपळल्या गरीब दुबळ्या कुटुंबाक सोबें. कोणाक सांगपाची गरज ना. कोणें मागपाची गरज ना. जाय उक्तें मन उक्तें काळीज उक्तें दोळे उक्तें कान जायतें आयकूंक येतलें. जायतें दिसतलें. जायतें अनुभवतलें. जर बंद करीत कांय दिसचें ना. कान बंद करीत कोणाचो आवाज रडटा तो आयकूंक येवचो ना. दोळे बंद करीत उक्ती आसून पासून जाल्यार कोण जर हात उक्ते करून कितें मागता जाल्यार वो थंय पडलेलो आसल्यार जाल्यार तो दिसचो ना. आनी काळीज बंद केलें जाल्यार कोणाचेच मिणमिण्याचें रडप कोणाचेच हालावाल आमच्या भितर रिगचे नात. आमी आसा थंयच आसतलीं. मिसां चलतलीं. येतलीं वयतलीं. परबो जातल्यो फेस्तां जातलीं थंयच उरतलें. इगोर्ज आसतली घरां आसतलीं आमची आनी सायडीच्यान गरीबूय आसतलो. मोगाळ बाबणीदो आयज जेन्ना ह्या नव्यानात तुमी वांटो घेतात आनी हांवूय वांटो घेता देवाची कृपा जोण एकल्याक आमी मागुया. पयले सुवातेर उक्तें मन. मोको आनी कितें आहा हें पयलें आमच्या काळजांत आमच्या मनांत. मोको आनी कितें आहा. अरे तुकोडें आहा तें लाखांनी लोकां कडेन ना. तुकोडें आनी मोकोडें आहा तें आयज क्रुटांनी लोकां कडेन ना. तेंच दिल्यार प्रमाण तो क्रुटांनी लोक मागता सायबा तें तरी दी रे. मोको आनी कांय ना न्हू. आहा तेंच क्रुटांनी लोक मागता. ओ आमचे लागीं आसा ताचो 10वो तरी वांटो दी रे सायबा. हें मागता. मोकोडें आनी कितें आहा. हांवें जर दिलें जाल्यार मुगे हालकी जातलें. हो दुसरो मुद्दो. हांवें जर दिलें जाल्यार मुगे हालकी जातलें. मोगाळ बाबणीदो आमचें पवित्र पुस्तकूच सांगता फाल्यांचो हुस्को दवर नाका. वाऱ्या वयल्या शेवण्यांक देवान सोडूंक नात.
फाल्यांचो हुस्को दवरीत फाल्यांचो हुस्को फाल्यांचो दिसूच काडटलो तूं काडनाका आनी जर तूं देवाच्या मोना प्रमाणे जर पावता देव सोडचो ना फाल्यां आनी हांव कितें खातलो आमी सगळें चिंता तें फाल्यांचें न्हू परवांचे पासून आनी परवांचे पासून 10 पिळग्याचें आनी प्रॉब्लम आमच्या मनीसपणाचो हो आयज सोंपेपणी खंयचें सुणें उपाशी उरना कित्याक ती सांठोवन दवरनात आयज खंयचें गोरू उपाशी उरना सोडलोलें खंय ना वचून कितें तरी खातोलें कित्याक खंयच्या गोरवान आपणाचें म्हूण कोणें बँकांत घालून दवरूंक ना उपाशी उरता तो मनीस कित्याक आमी दवरतात म्हणून सांठोवन कोणाक आमकांच दुसऱ्याचें पाड पडोन हो प्रॉब्लेम मनीसपणाचो हो मनीस जातीचो सांठोवपाचो हाल्यांचें पोरांचें मुगे भुरग्यां नाका मुगेल्या नाका 15 पिळग्यां उपरांत नाका अरे आयज सांजे जर उलो येयलो जाल्यार कितें खातलो हाल्यां आयज सांजे जर उलो येयलो जाल्यार कितें खातलो आनी तुवें जोडलां तें बरे भाशेन तुजी फाटली हातोली म्हूण कितें गॅरंटी आहा आमी जाणात हें सुणी माजरां कशीं फाटल्यान कितें जाता तें जोडलां जायतें आसतलें जायतें आमी गरीब कशीं येयलेलीं संवसारांत गरीब कशींच वयतलीं घोडे पूण मोदें मागीर कितें जाता ती अडचण तिसरें म्हणल्यार म्हाका खबरू ना म्हाका खबरू ना हांवें आयकोंकू ना तें मागोवंकू ना तें दिसती पडोवंकू ना जशें म्हणलां दोळे उक्ते दवरल्यार पुरो दोळे म्हणल्यार बेश्टे न्हू दोळे आमचे भावार्थाचे कान उक्ते दवरल्यार पुरो काळीज उक्तें दवरल्यार पुरो दिसतलें जशें म्हणलां फेस्त ऑपॉर्च्युनिटी आमकां लागीं पावलां नातालां ऑपॉर्च्युनिटी आमकां लागीं पावलां सुर्गीचें राज लागीं पावलां हो आमकां ह्या दिसांनी आवाज आयकूंक येतलो सुर्गीचें राज कोणाच्या घरांत बांदपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी जर तो सुर्गीचें राज बांदपाचो जागो एका गरीब दुबळ्याचो आमी सुभागी एकाक 100 आमकां फावो जातलें आमच्या तोंडार खुशालकाय येतली जिवितांत कितें तरी केलें म्हूण आमकां दादोसकाय भोगतली ना तर पळयात ह्या फेस्ताक वो क्रिसमसाक कोणाकूय पावात आनी भितरल्यान कितली उमेद जाता कितलें बरेंपण येता कितली भितरल्यान आनंद भोगता कितलो आरे कोणाच्या तरी घरांत म्हाका लागून खुशालकाय येयली रे म्हणून भितरल्यान कितलें काळीज मुरगोडटा तें पळयात चॅलेंज तुका आनी म्हाका देवान हें आमकां करूंक आदार दिवं आमेन उबी रावया सोत मानता देवाक सोरपोतेदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरू संभोवलो आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो पोंस पिलाताक ताणें क्रूस सोंसलें ताका क्रुसार चोडलो तो मेलो आनी ताका निकी दिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चोडलो सोरपोतेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो थंय तां जिव्या मेल्ल्यांची मुक्ती करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सोबेच्या वावरांत आपले पोरजेचे गूण मिसळ करूंक आनी गरिबाच्या हुस्क्यान ताका वाडोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो फायदो काडूंक तांकां फटोवंक न्हय बोगोर सोमेस्तांच्या आनी अदीक करून गरिबांच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका आमी सोमेस्तांनी देवान दिलोले गूण आनी देवाचे वोत्ते मोहिमे आनी सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वाडूंक आनी गरजेक सांपडलेल्यांच्या आदाराक आमचें पावल फुडें मारूंक बापाची कृपा मागुया
जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांचे नोकरी गेल्यात आनी सोबार आडकोडींक लोक सांपडला. तांचो भावार देवाचेर खोल आसूंक आनी बेगीनूच हे आडकोळेंतली ती सुटूंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. सुरगीच्या बापा, आमकां खेरीत मोवाळायेचें काळीज दी आनी ह्या मोवाळायेंतल्यान आमी दुसऱ्यांक सोबें आमचे दोळे उगडूंक, कान उगडूंक, हात उगडूंक आनी काळीज उगडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गिताचो अंक C38 पेज 44. तुकाच बापा. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच भोगता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर हांव ताकोशे. तुजो मोहिमो गोरगोट करू शुकोबो सगळ्यांक दिवूं. म्हजे मोगाळ भाव भयणींनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुवेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावू. हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापांचे अजाप ताणें केले. पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडवून हो वर्तमान आमकां जोडून दिलो. वेचून काडलोले कूळ याज्ञिकी राजकूळ, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा पोरजा आमी जावूंक पावल्या. सर्वाताय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां परगट करता. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयल्यान. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani संसार मोल्या तुझ्या वैभवान उंचोकी तुका सोयीसो.
सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उचोरगी तुका सोयीसोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुडपोर गोटुया. सुमया जेसू तुझे मोरून आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन म्हूण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी आमच्या भागवंत फ्रांसिस्क बापाक, आमच्या गवळी बापाक फिलीप आनी सगल्या यज्ञिकी बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यो धर्म दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरू पदवेदार बापा, सोरू वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोरुंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले मागणे आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं. तुझे राज्य आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तोर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोरू आकांतांतली वाठाय. राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ.
जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. गिताचो D8 पेज 51. दुलोब जेजू मोगाळ उदार. Jesu mogaluda Kitlo mowanistamco Amci soci disrat rauta Amka sabat soloita Taci Bogu Jego rasa Sopot priti Kutolo Aplo sanga Amka dita Vado Devi Mogatso. आत्मीक कुमन्यावां खातीर मागणें. मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचे मासरो गोहोत घेतला. हे संस्कार लोलेंचे म्हण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फॉर्मायला. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Usari saibini Angkaki tuja gopa Lipur tuja mata Angkasa